नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। आमी आज नेरूलच्या ब्रिज आसा पळय, नेरूल तेच्या फुडल्यान आसा जो एक तळें आसा हांगर। ते कोण तरी आतां अननोन पर्सन पत्रे मारल्या विदाउट परमिशन आनी ते पुरोवपाचो प्रयत्न चालू आसा। जेन्ना निल्लीच्या जागृत निल्लीकरांनी म्हाका फोन करून सांगले राजेश अशें हांगर चालू आसा, तेन्ना हांगर येयलो। तेन्ना हांवें पळयलें विदाउट एनओसी कसलेंच परमिशन नासतना हेंच्यांनी पत्रे मारपाची सुरवात केल्ले। थोड्यांनी सकाळीं ते बंद केलें। आतां स्थानीक जो आमदार आसा केदार नायक, जो आमचे निसर्ग वाचोवपा खातीर व्हडली वल्गना करतालो, वयता थंयसर तो आतां नवीन नवीन कितें कितें आश्वासनां दीत आहा लोकांक। हें आतां कोण बंद करतलो? हें पळय इल्लीगेडी चालू आसा तळें पुरोवपाचें, तें कोण बंद करतलो? विश्वजीत राणे खंय न्हिदला? शेतां, भाटां, तळी, CRZ सगळे पाड घातले विश्वजीत राणेन आनी तेच्या त्या डिपार्टमेंटान। हें मातशें लक्षांत दवरा। हें नेरूल पंचायतीच्या समोरच आसल्या कारणान कोणाकूच पडलेलें ना। सत्ता आसा आनी पयशे गावता अशी नाशाडी करूं नाका। तुम्ही जर निसर्गाची नाशाडी करतात, तो निसर्ग तुमची नाशाडी करता, लक्षांत दवरा। हे तळें कालचें आनी पयरचें न्हू। आतां बिल्डर काही पॉलिटिकल मनशांक घट धरून हांगर हे पुरोवपाचो प्रयत्न चालू आसा। आमी रितसर तक्रार TCP कन्सर्न बाकीच्या डिपार्टमेंटांक तक्रार करतलेच, पण हांव आमदाराक आव्हान करता, केदार नायक ते जागो आसा काय न्हिदला? तेणी जागो तर आसा केदार नायकान हांगर येवचें आनी इमिजिएटली स्टॉप करचें। ही बाबा हांगर वांयगण काडटाले, हें शेत हे लोकांची अशी नाशाडी करूं नाका। नेरूल गांव आमच्या निसर्गान नटलेलो गांव आनी आयज जर पयशी नेरूल गांवान सगळे वयता थंयसर कश्टंतुपा दिश्टी पडटली। येणाऱ्या काळान आमकां उदकाक पळय फेस करचें पडटलें, पण शेत सुद्दां पिकोवंक गावचें ना। परत कितें सांगता हांव, विश्वजीत राणे तुज्या डिपार्टमेंटाक धाड आनी अशी नाशाडी करूंक दिवं नाका। देव बरें करूं। अरे केला मरे? हां केला ते रेकॉर्डिंग? ते पळयता मरे आतां। पळय रे।